Close your eyes. हात तुझे उक्ते दवर, सरेंडर कर तुझे जिवीत वेळा. पवित्र आत्म्या देवोने म्हजे जिवितान नवें कर आयज. म्हजें काळीज, म्हजें मन जावं फुडें खंय ना खंय आमी सांपडून पडटे आसा. आज माग्या जाण एकले वडिलांनो, दोळे तुमचे धांपा, हात उक्ते दवरा. प्रत्येक जणान 18 भावांक जेजू आज आपण दिवन आसा. ह्या वायटाक सोड, ह्या वायटाक सोड. हांव तुमचें जिवीत, हांव तुजें जिवीत बेसांवांनी आशिर्वादांनी भरतलो, आशिर्वादांनी भरतलो. आज माग्या आशिर्वादात माग्या. Genesis chapter 12 verse 2 and 3 म्हणटा की तूं जातलो एक आशिर्वादीत, तूं जातलो आशिर्वादीत. आशिर्वादात माग्या. जायते कोण विजा स्टक जाला, भायर वचूंक जायना. आयच्या फुल्ल आराधना तोंड उतर मागते रावा, मागते रावा, मागते रावा. मोर दॅन 300 लोक भायर वचूंक हांगा ट्राय कर हांगा आयला. देव तुमच्या जायते लोकांचे समस्या परिहार करतलो. काळच जाता मागा. हो एक वेळ एजंटाड वचून वचून तुम्ही थकलात, हो एक वेळ तुम्ही जेजूक मेळोवंक आयलात. वेस्ट करनासतना तोंड उतर कंटिन्यू मागते राव, थांबनासतना मागते राव. कित्याक म्हणल्यार तुजो वेळ जेजूक दिवंक आयलाय तूं. त्या खातीर पळय, कोणाचें करूंक जायनातलें काम जेजू तुज्या जिवितान करतलो आनी वर्त्या आशिर्वादांनी तुका तो भरतलो. दोनी हात वयर उक्ते दवरया आनी म्हणया वेळार, हे पवित्र आत्म्या ये, हे पवित्र आत्म्या ये. चला आवडले, हे पवित्र आत्म्या ये, हे पवित्र आत्म्या ये, हे पवित्र आत्म्या ये, हे पवित्र आत्म्या ये, हे पवित्र आत्म्या ये देवाने, हे पवित्र आत्म्या ये, हे पवित्र आत्म्या ये, हे पवित्र आत्म्या ये, म्हजे देवाने, म्हजेवर देवाने, देणीला बंधू ये, देणीला बंधू ये, म्हजे देवाने, म्हजेवर देवाने, देणीला बंधू ये, सोम्या सोम्या वर्णिता तुका. हालेलुया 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 हालेलुया. सांस्कृतिक तुका सांस्कृतिक तुका सामग्रा तुका सर्वी सौम्या वर्णिता तुका सांस्कृतिक तुका सामग्रा तुका हरिदी सौम्या वर्णिता तुका. त्या जेजूचे नदर लाया, सगळी उभा रावया, सगळी उभा रावया, त्या जेजूचेर आमची नदर लावया. साम 139 वर्स 1 म्हणटा, सर्वेस्परा तुवें म्हजी परिक्षा केलाय आनी तूं म्हाका वळखताय. हांव केन्ना बसतां आनी केन्ना उठतां तें तूं जाणाय. पयस जावन म्हजी चिन्नां तुका कळीत आसा. हांव चलतां की आट पडटा तें तूं पळयताय. सगळ्यो म्हज्यो करण्यो तुका कळीत आसा. सगळ्यो म्हज्यो करण्यो तुका कळीत आसा. एकडे त्या जेजूचे आमचे दिश्ट लावया म्हज्या मोगाचेर. आमी खंय तिशी निशीन पळोवचें नाका. हे वर्तो वेळ जावन आसा. सकाळी सुमार 8 वरां येदोळ पर्यंत आदी हांगा पवित्र सक्रामेंत भायर धरून विनवणी करून आसा. आमचे एंटायर होल नायट मागण्या करून आसना. कितलोय लोक हांगा मागून आसा. तुमी कितले उपास करून आसात आज. आज उपासो प्रतिफळ हांगा आसता जण एकला प्राप्त जावं दी. तसो जेजू आमच्या जण एकल्याची गरजो ताका कळीत आसा. उतार म्हणटा, सर्वेस्परा तुवें म्हजी परिक्षा केलाय आनी तूं म्हाका वळखताय. वैयक्तीक रितीन एक एकला हजारो लोक सुमार 500 वयर लोक हांगा आसता जावंक फुरो. हर एकल्या वैयक्तीक रितीन तो जेजू वळखून आसा. वैयक्तीक रितीन तो जेजू तुका अनुभव करता आसा, वळखता आसा. हांगा म्हणटा की आनी तूं म्हाका वळखताय. हांव केन्ना बसतां आनी केन्ना उठतां तें तूं जाणाय जाणाय जाणाय. तुज्या भितर कितली कोडू घडीत आसा, कितलें उण्यापण आसा, अस्कत काय आसा, दुबाव आसा, सकयल पडली गणिताची जिवितान आसा, हे सगळे त्या जेजूक कळीत आसा. एक घडी ताच्या मुखार आमचे हात आमी उक्ते दवरुया आनी मागया प्रत्येक तरा ते जेजूक म्हणया वळा, जेजू आज तूं म्हाका आपोवन आसा. हे जेजू तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर. जेजू सोम्या ह्या 1.5-2 घंटे आराधना हांगा बसता आसतना म्हजें उण्यापण, म्हजी अस्कत काय, म्हजी अडकळ्यो संपूर्ण पयस कर. जेजू तुजें उतार आयकूंक ह्या वेळार म्हजें काळीज म्हजें मन उक्तें कर. तुज्या अमोलीक रक्तान म्हाका नितळ कर. देवसाराचे गंजे सगळत म्हज्या जिवितांत काम कर जावच्या खातीर आळसाय न्हीद म्हजें मायंड तिशीर तिशीर व्यत्यय आसा, चंचल जावन आसा. तुज्या अमोलीक रक्तान म्हाका नितळ कर जेजू. सगळ्या वायट तत्वान म्हाका सोडय जेजू. तुजें उतार जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. ते उतार आयकत आसतना हिब्रू चॅप्टर 4 वर्स 12 हर एक बंदडा बनगणिता म्हाका सुटका आनी सर्वण लाभय. आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली. सम्या तुजें उतार आयकत आसतना, तुजें उतार म्हज्या कानां पडटा आसतना म्हज्या भितरले सगळे बांदपास अडकळ्यो अडचण्यो सगळे पयस सोडून दी. तुज्या उतरांक आज म्हजो जीव मेळटा, जीव मेळटा, जीव मेळटा. आज जेजू ते उतरान म्हाका बळवंत कर म्हणून प्रत्येक तरा मागया. जेजू म्हाका आपयता, मोगान म्हाका पळयता, वेंगेन ताज्या तो घेता, पातकां म्हजी बक्षिता. जेजू म्हाका आपयता, जेजू म्हाका आपयता, मोगान म्हाका पळयता, तो घेता पातकां म्हजी बक्षिता हात वयर जेजू जेजू म्हण उलो मारया वेळा. जेजू म्हाका आपयता. तुझे दोळे धांप, शांत राव. तुझे सगळं दुःख भायर वचूं दी वेळा. तुझे काळजाचे घे काय तो जेजू पेकोव दी. हांव सलवाला जेजू, सलवाला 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 जेजू, हांव सलवाला. तुझ्या काळजाचे काय पेकय जेजू, पेकय. सगळ्या भायर का दवर नाका. तो भुरग्या ना म्हण कोणें केंडला जावं फुरो, तो मुखार येवन कोणें दिवना जावं फुरो, तो पांय आड दिला जावं फुरो, तो सगळं पडलाय. जेजू तुज्या हाताक धरून परतून उखलता आसा. तुवें भिया नाका पुता, भिया नाका, भिया नाका, भिया नाका, भिया नाका. कितल्या लोकां जेजू हात लायते आसा. दोळे दाम, पडा पळय नाका, पडा पळय नाका, दोळे दाम. जेजू तुज्या काळजा हात लायते आसा. जेजू तुज्या काळजा हात लायते आसा. दैवी सगळं तुका स्पर्श करून आसा. दैवी सगळं तुका स्पर्श करून आसा. ते काळजे काय फेकून दी, सोड तुज्या हाताक जेजू. त्या मौन कांतारा भाग्य कोणी कोणा पळय नाका. जे काळी जेजूक दी, जेजू हात लायते रावू दी, जेजू हात लायते रावू दी, जेजू तुका गोड करते रावू दी, जेजू गोड करते रावू दी. जाफरो तुका कांडला, तुका सकयल घाला, तुझें नांव पाठ केला. जाफरो जाफरो कोर्टात उब्या केला, स्टेशनात तुका भितर घाला. जाफरो विंगड विंगड रुतीची खावची आनी भिरांत जे काळजात विंगड दोग आसा. जाफरो जेजू कोण आवडा, जेजू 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 म्हणटे राव. आमी मायकार कोणी म्हणटे राव. तुम्ही काय ना सगळ्या भाग्य म्हणटे रावा. जेजू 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 म्हणटे राव. तुझ्या काळीची झुकते कर, काळी झुकते कर. कितले रडप रड एवढं भिया नाका. तुझे जेजू मध्ये काळी झुकते करते असाय. बघ सगळ्यांनी सांडला जेजू. ये ये जेजू, ये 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 ये. हात काळी झुकते कर. देवाच्या देवाला रडा लागली. सगळे देवाच्या दुःखात कळली. काळी झुजते देवाक दिले. सामुएल म्हणला प्रवाद एक दिले. आज कोणी हांगा तो कालयातर वेचिना, तुमी कोणी कालयातर वेचिना. काळी झुकत्यार म्हणा जेजू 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 जेजू. तोंडात नाही, काळ जाता. जेजू जेजू जेजू. तुझ्या भितरले सगळं तुका सोडून वता वेळा. तुझ्या भितरले सगळं तुका सोडून वता वेळा. पटी पोतवी तुका सोडून वता, काळोखाची पोतवी तुका सोडून वता. दुःख तुका सोडून वता. जेजूच्या नावान जेजू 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 जेजू. दोन्ही हात नीट वयर उबारया. तुम्हीच जेजूक म्हळ्या वेळा वडा तळान जेजूच्या नांव उलो मारया. Call upon the name of Jesus. वडा तळान म्हणा जेजू जेजू. वडा तळान म्हणा जेजू उलो मार. दोळे आमचे दांपया आनी कंटिन्यू ते जेजू उलो मार. भारती म्या बरी कंटिन्यू उलो मारते राव. कंटिन्यू सगळे म्हणया सुरू करया. कंटिन्यू कंटिन्यू थांबनासतना म्हणटे राव. थका नाका, म्हणटे राव, म्हणटे राव. हे दैवी सगळं तुका स्पर्श करू दी. वडा तळान, वडा तळान. इस्रायल परजीची बोब इजिप्त गावात देवान ऐकली आणि म्हणालो, देव हांवें तांचे दळदीरपण पळयलां, म्हज्या भुरग्यांची दळण ते तुका पळयलां. हांव ताका सोडोंक, हांव ताका सोडोंक, हांव ताका सोडोंक त्या सुवातेर वेतालो. आज तुमची मागणी देवाच्या मन पावतली. वडा तळान उलो मारया आमी. वडा तळान हो पेकोणाचो वेळ, विशेष वेळ जावचा. देवाच्या भुरग्यान देवाक उलो मारचो वेळ, सुटका जोड घेवचो वेळ. आशीर्वाद अनुभव करचो वेळ. दोन्ही हात नेट वयर मारया, म्हणया जेजू जेजू. वळता म्हणटे राव वळतळ्यान. कंटिन्यू म्हणया, थांबनासतना म्हणटे रावया. Jesus, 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 Jesus. Continue म्हणया. ह्या जागा आमच्या जर मागतालो सगळ्या बांधकाराचो सुटका मेळच्या खातीर, आमच्या भितरले घाय पेकच्या खातीर ह्या जाग्या वेळा मागण्या करतालो. शिसू. एलिया प्रवादीन म्हळें, हांव म्हज्या देवाक उलो मारता. वय सुम्या. हांव म्हज्या देवाक उलो मारता. वय जो देव, जो देव उजो धाडून जाप दिता. वय सुम्या. जो देव उजो धाडून जाप दिता. जेजू, जेजू. जेजू, तुझ्या पवित्र आत्म्याच्या जिबानी ह्या उज्यान आमकां ह्या वेळा अभिषिक्त कर जेजू. ह्या वेळा तुझी गरज आमकां आसा जेजू. ह्या वेळा तुझ्या पवित्र आत्म्याक आमच्या हर एकल्याच्या काळजांत, वय सुम्या. हर एकल्याच्या तकलेर, हर एकल्याच्या जिवितांत, हर एकल्याच्या कोटमात आयच्या दिसा, ह्या घडये, ह्या वेळा जेजू. Right now Jesus, we want your Holy Spirit, Lord. We want to experience him. Yes, we Lord. Want to experience his power. Yes, Lord. Jesus. Yes. Jesus. Yes. Jesus. जेजू. मोगाळा जेजू, ह्या जेजू. वेळा ह्या जाग्यार, जेजू. ह्या सुवातेचेर जेजू. तुझ्या मुखार आमी आसा. जेजू. ह्या वेळा तुझ्या पांया जेजू. तळा आसा जेजू. जेजू. ह्या वेळा तुझ्या पांया तळा सोडून आमी खंयसर वचीना हांव जेजू. जेजू. तुवें म्हळाय, जो कोण म्हज्या लागीं मागता, दोग वा एक सांगात मेळटात. जेजू. इतल्या व्हडल्या जेजू. जम्यान सांगात मेळ्ळें हांव जेजू. जेजू. तुजें नांव आमी हर्षित हांव जेजू. जेजू. इतलें वर्तें जेजू. नांव जेजू हे. वैसुम्या. सर्वेस्पराचें नांव उलो वैसुम्या. मारतलो हर वैसुम्या. एकलो ताराण जोडतलो. वैसुम्या. सर्वेस्पराचें नांव उलो मारतलो हर एकलो, हर वैसुम्या. एकलो ताराण जोडतलो. ताराण जोडतलो. कित्याक हर एकल्याक जेजूचें नांव जाय. वैसुम्या. एक मात्र ह्या संवसारांत आसचें नांव तें भोव वर्तें नांव, श्रेश्ठ नांव, भोव अधिकाराचें नांव, जेजू, पदवेचें जेजू, नांव, जेजू, सक्तेचें नांव. जेजू, ह्या नांवा जेजू, पास दुसरें नांव जेजू, तुमच्या काळजांत आसचेंच जेजू, न्हय. जेजू, ताच्या पास वर्तें नांव ह्या संवसारांत ना. जेजू, देवान कुशी वेल्या ह्या नांवाक जेजू, सगळ्यांनी, सगळ्यांनी, सगळ्या संवसारात देमी जेजू, वर्ष म्हण देवान येवची ना. जेजू, जेजून येवची ना. जेजू, ह्या वेळा जेजू जेजू, आमी अर्गां दिवया. जेजू, ह्या वेळा जेजू कापूया. जेजू, जेजूचें नांव जेजू, काडया. जेजूच्या जेजू, नांवान, जेजूच्या पवित्र जेजू, नांवान, जेजूच्या जेजू, पवित्र नांवान हर एकल्या, जेजू, हर एकल्या, हर एकल्या जेजू, ह्या वेळा जेजू, सुटकाला बांदी. जेजू, ह्या वेळा हर एकल्या जेजू, जेजू देवा जेजू, येवनी. जेजू, पवित्र आत्मो, जेजू जेजू, पवित्र आत्मो, जेजू, वत्स पवित्र आत्मो, जेजू, बळवंत पवित्र आत्मो, जेजू, शिकवण दिवचो पवित्र आत्मो, वैसुम्या. बळवंत पदवीदार जेजू, पवित्र आत्मो, जेजू, पदवेस्त पवित्र आत्मो, जेजू, सत्तेन वर्स पवित्र आत्मो. ह्या वेळा जेजू, जेजू आमच्या जेजू, ते देवान येवन, जेजू, आमच्या ते देवान येवन दी. जेजू, हर एकल्याच्या काळजांत अशें जेजू, सर वाईट कोटेपण आमच्या ते भस्म करून दी जेजू. जेजू, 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 जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. Release, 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 release the power, Jesus. Release the power, Lord. Release the power upon every one of us, Lord. Release the power, Jesus. Release the power upon everyone. Release the power, Jesus. Let your power, let your power, let your light shine upon each one of us. Let your shine, let your light, let your light, Jesus. Light shine, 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 shine. Let the power, Jesus. Let the power, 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 mighty power, mighty power, Jesus. Right now, right now, Jesus, we need the power, Jesus. We need the Holy Spirit. We need the Holy Spirit. We need the divine mercy. We need divine mercy, Jesus, right now. Here and now, Jesus. Here and now. We want to experience your love, Jesus. We want to experience the deep love, Jesus. Right now, Jesus, we want to experience the love, Jesus. Release, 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 release. Release the power. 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 Power. Mighty power, Jesus. Mighty power. Mighty power, Jesus. Mighty power, Lord. Mighty power, Jesus. Mighty power, Lord. Mighty power. Mighty power, Jesus. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Jesus. Gesù, Gesù, Gesù. Gesù, Gesù, Gesù. Gesù, Gesù, Gesù. दोन्ही हात वयर वर म्हणया. Gesù, Gesù, Gesù. चला उठले पडताना. Gesù, Gesù, Gesù. दैविक आकृती आपण, दैविक आकृती आपण, दैविक आकृती. देवाने, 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 देवाने. जेसू. Gesù, Gesù, Gesù. जेसू. जेजू. जेजू, जेजू. आपण आपण भुरगेरांतल्या भुरग्याचे जरा प्राप्त जाऊ दे. डॉक्टर जाऊ दे. जेजू, तुझ्यान जाता, तुझ्यान जाता, तुझ्यान जाता. आम्ही मागता भुरगेरांतल्या हर एक जोड्या खातीर. जेजू, या हजारो लोकांमध्ये तांची मागणी ऐक जेजू. जेजू, या भुरग्यांचे प्राप्त कर जेजू. जेजू, तांची जाय कर, तांची गाठ कर, तांचे मुळापण पयस कर. सगळ्या बांधताला बांधल्या सुटला आशीर्वादित कर, आशीर्वादित कर. वांजर स्त्री भुरग्या खुशाल करून आवय करून तांच्या घरात रावो. तुवें भाग फावो करता म्हळाय. हे प्रॉमिस क्लेम करता आमी, क्लेम करता. भुरग्यांना ते जाणें रिसीव करा म्हळा. देवाचे उतर जिवे आनी क्रियात्मक आज मागया आमी. जेजू, जेजू, जेजू. या वेळा मागा. प्रत्येक लाखांनी रीण आसा, ओनली रीण खातीर मागया. खंयच्या ना खंयची रीण आसा, तुमचे दोनी हात जाता जाल्यार वयर उबारा. इथं रीण सहज सगळ्यांक रीण आसात, तातूंत लजवची नाका. गरज आसा तुका मागण्याची. रिणार आसाय, रिणाच्या शिरापाच्या पदवेतावन जेजू तुका सुटका आनी सुडवान एक करगातावन जेजू सोडयतालो. आज जावन तूं दीस दुसऱ्या दितालो जातालो या दुसऱ्याच्या मुखार हात उक्ते करतलो जावचो न्हय. जेजूच्या मुखार तुजे हात उक्ते कर. जेजूच्या मुखार हात उक्ते कर. जेजूक सांग, सम्या, हांव रीणकारी जावन तुज्या मुखार आयला. तुवेंच म्हज्या समस्येतान परिहार करचे. थोडे फावटी जोडिल्ले पयशे घरांत उराना, घरांत उराना. तर Haggai chapter 1 verse 2 to 8 म्हणशे वाचा आज. Haggai chapter 1 verse 2 to 8 घरा बरें करून वाचा आनी हात आमचो उक्तो दवरा. आज सांगा, जेजू, जोडिल्ले पयशे खंय वता म्हूण कळीत ना. हांव रीणकारी जावन आसा. हांव कश्ट आसा. असले शिरापातावन, असले खरगातावन म्हाका सोडयचे. जेजू, आज तुवेंच म्हाका उदरगते पावचे, आशिर्वादीत करचे म्हणून दोनी हात नेट्ट मुखार हाडया, नेट्ट मुखार हाडया. ह्या जाग ह्या वेळा खरगातान सुटका जोडण्याचे खातीर जेजूच्या नांवान मागतलो. येवकरिस्तान जेजूच तुमकां उदरगते. आमी मागचे मात्र, करचें काम जेजून, जेजून. त्या खातीर रसनार व्हरतो, रसना इम्पॉर्टंट न्ही. उडास दवरा, हर एक करचें जेजून. ताच्या किरणान भलायकी आसत, मलाकी 3:20. त्या खातीर आमी कोणच नाही स्टेजीर, एकलोच व्हरतो आसा, तो जेजू, तो जेजू, तो जेजू. ताच्या किरणां ती सगळ्या बंदरांत सुटका मेळटली. ह्या वेळा ह्या जाग तुमच्या थंय मागतालो. Jesus. म्हज्या मोगाळा जेजू, हांगासर आमी आसा. हांव जायतीं जाणां आमच्या जिवितांत सलवल्लीं. इल्ले इल्ले पयशे म्हणून आमी कितले आमी ಒಟ್ಟು केल्यार जायते फावटी हे खंयच्याच आमच्या जिविताच्या योजना पावते नात. तातूंत रीण काडल्या वेळार बेगीन आमी फारीक करूंक जातलें म्हणून आमी धैर्यान मुखार गेल्ले. आमचे जेजू, जावं पुरो तें घर बांदूंक, भुरग्याचें शिकपाक, जावं पुरो खंयचेय आमच्या घरांत कितेंय उदरगत जावच्या खातीर काडलें तें रीण, आमच्या जाग्या खातीर, जावं पुरो एक बरी गाडी काण घेवच्या खातीर, बरें घर बांदच्या खातीर, भुरग्याक बरें उंचलें शिकप दिवच्या खातीर, जावं पुरो हेर खंयच्याय रितीन खंयसरय आमी रीण घेतिल्लें आसा. मोगाळा जेजू, आमी चिंतलें बरें की तेंच जावंक ना. एका सणे आमच्या जिवितांत जायती कोडू घडितां घडली. जावंक पुरो, जावंक पुरो जेजू, आमच्या जिवितांत पिडा आयली आनी ह्या पिडे बरोबर सगळें कितें जोडिल्लें आसा, कितें आमी ಒಟ್ಟು कर दवरलें आसा, सगळें त्या पिडे फाटल्यान गेल्यात. जावं पुरो हर एक फावटी आमी हेरा लागीं मागोवंक आमकां लज दिसता, कित्याक आमी जायते फावटी बरें आमच्याच पांयार उबे रावंक आमी प्रयत्न केला. खंयच्याय कडेन दुसऱ्या मुखार हात उबे करूं नजो म्हणून आमी चिंतलें आसा. पूण आमची परिस्थिती सोमया जेजू, जायते फावटी हेरा मुखार आमकां मागतना आमकां लज दिसता, कित्याक आमी इतलें कश्ट काडल्यार आमकां वयर येवंक जायना न्हय गी. इतलीं वर्सां जाल्यार म्हजें कुटाम कित्याक वयर येना? थंयच आसा, तशेंच आसा. हे कुटाम कित्याक वयर हाडूंक म्हज्यान जायना? म्हजें घर कित्याक बांदूंक जायना? आनी की हें घर कित्याक अशेंच उरलां? म्हजी भुरगीं वाडत ते आसात, तांकां लज दिसते आसा त्या घरांत रावंक. तांकां बरें दिसना. दुसऱ्यांक, तांच्या फ्रेंड्सांक आमच्या घरा आपोवन हाडूंक बें दिसता, तरी पटी लज दिसता, कित्याक ह्या घरांत कशें आमी तांकां ट्रीट करयेत म्हणून. कित्याक दुसऱ्यांच्या घरांत आनी पळयल्यात, जायते फावटी तांकां बिरबाद पावतात ती आवय बापायचे, कित्याक तांचे तांकां कितें करूंक जायना म्हण तांकां कळीत आसा. मोगाळा जेजू, आमच्या घरांत आसची ही करगा, जावं पुरो तें रीण, जावं पुरो ती लज, जावं पुरो ती कितें आमच्या सिच्युएशन आसा आमच्या जिवितांतलें, हें सगळें जेजू ह्या पांयां तळ, तुज्या पांयां तळ दवरता हांव. जेजू, तुज्या मुखार आयिल्ले हर एकल्याक तुवें बेसांव दिवन धाडलाय. कोणाकच तुवें निराशी करूंक नाय. हर एकल्याच्या काळजांत कितें बरें मी चिंतून आयिल्ल्या वेळार तांकां बरेंच तुवें केलाय. तांणी जेजू म्हज्या सोमया म्हणून विचारले वेळार, दाविदाच्या पुता म्हजी काकूळट कर म्हणले वेळार तांकां तुवें आपडलें. जेजू, पाटें घेवन तूं आयलोय, तूं शिदा वचूंक नाय. कानार घालय तांचें उतर, तांचें उतर तुवें आयकलें, तांचे सरशें फाटीं आयलोय आनी तुवें विचारलें, पुता. जाय, तुका बरो जावंक जाय, तुका बरो जावंक जाय. आनी जेजून म्हळें उठ आनी चल. ह्या घडये हांव तुका सांगता, उठ आनी चल, कित्याक तुजी सोडवण आयल्या, तुजी सोडवण पावल्या, तुवें परजळी जावंक जाय. ह्या घडये हांगासर ह्या सिच्युएशन आसचें न्हय. हांगा हांव तुवें उठून चलोंक आसा. कोण कितेंय म्हणून दी, तुज्या विशीं कितेंय उलोवं दी, पण आज जेजून सांगला ओट आनी चल. हांवें सांगलां न्हय की कित्याक तूं गळाय करताय, कित्याक तूं दुबावताय, कित्याक तुजें थंय आनीक भिरांत गवजणी आसा. तुवें भियोंक नजो, तुवें खंयच्याय रितीन फाटीं रावचेंच न्हय. ह्या वेळार जेजू सांगता ओट आनी चल, ओट घे तुज्या हातुणांनी चल. हांवें सांगलां न्हय की हांवें तुका प्रोविन्स धरता म्हूण सांगलां न्हय की हांवें त्या जाग्यार धरता म्हूण सांगलां न्हय की हांवें ती सुवात तुका दिता म्हूण सांगलां न्हय की हांवें तुका बरें शिकप दिता म्हूण सांगलां न्हय की तुका हांवें दाखोवन दिलां न्हय की तुका बरो सांगाती सांगाती दिता म्हूण सांगलां न्हय की तूं भियेनाका, ओट आनी चल. आज तूं परजळीत जातलोय. हांवें तुज्या खातीर दरवट उक्तो केला आनी आतां तुवें उठोन चलोवंक जाय. Hallelujah, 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 glory, hallelujah, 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 महिमा, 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 महिमा. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. समया जेजू, ह्या वेळा, ह्या वेळा कोण तुज्या लागीं येतात, तुझ्या बघा उलो मारतात, तुझे नाव कोण उलो मारतात, व्हडल्या तळान कोण तुझे नाव उलो मारतात. सुमया तांचे एक ताळे ऐक, ताचो उलो ऐक जेजू. तुझे तुजेर भरवसो दवरून ती आयला. दुसरे खंय वशत आसले जेजू, त्या बोटा कडेन वशत आसले, मंत्रवादी कडेन वचत आसले, वलमे विसर वशत आसले. सोम्या ते सगळे रिजेक्ट कर, सगळे रिजेक्ट कर. आज ती हांगा आसा, तुमचो देव, तुमचो सोडवणदार, तुमचो सोमी म्हण ती आयला जेजू. तांचो भावार्थ पळय जेजू. हांगा तांव ती सुकून वचोंक नात, इणातान भायर वचोंक नात, खंय खंय सोदून वचोंक नात, पूण जेजू तुका सोदून आयला. तो मात्र सोडवण दितलोय म्हण भरवसून आयला जेजू. जेजू ह्या वेळा तांचे मागणे तूं आयक जेजू, तांकां राख जेजू आयच्या दिसा. आज ती हांगा तांव ती हालची ना, कित्याक तूं तांचें कारण, तूं तांचें कोटें, तूं तांचें खडप. आयच्या दिसा तांकां सुटका मेळटलें जेजू. देखून हांव मागता व्हडल्या ताणें जेजू कुला मारया. जेजू, जेजू, Jesus, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. जेजू दयाळा आराधन तुका, जेजू दयाळा, जेजू दयाळा, आराधन तुका, आराधन तुका, जेजू दयाळा. वडे तळा म्हणया, जेजू दयाळा आराधन, आराधन तुका, कृपे सगोरा, कृपे सागोरा, आराधन तुका, आराधन तुका, ये सर्वंतरा, ये सर्वंतरा, आराधन जेजू मोगाळा. दोन्ही हात वयर बार म्हणया, वडा तळा म्हणया, जेजू मोगाळा आराधन, आराधन तुका, जेजू दयाळा, जेजू दयाळा आराधन तुका, जेजू दयाळा, जेजू दयाळा, आराधन, आराधन करते राव. सर सांगला तर सुटका, सुटका, सुटका. आज तर ऋणकारी जाऊचो नाही. जेजू ऋणाच्या खरगाता सोडय, ऋणाच्या खरगाता सोडय, ऋणाच्या खरगाता सोडय. तुझ्या भुरग्या उदरगत पवित्र बसयलंय जेजू. जेजू, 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 काकळूत कर, काकळूत कर, काकळूत कर, काकळूत कर, काकळूत कर. जेजू दयाळा, काकळूत कर. तुझ्या मागता जेजू, हांगा सगळे सण एकले तुझ्या भुरग्यांक मागता जेजू, काकळूत कर, काकळूत कर, काकळूत कर. तुझ्या दुतांक धाड, तुझ्या दुतांक धाड, तुझ्या दुतांक धाड, तुझ्या दुतांक धाड जेजू. आराधन तुका, कृपे सगरा, कृपे सागोरा, आराधन तुका, कृपे सगरा, कृपे सागोरा, आराधन तुका, ये सर्वांतरा, ये सर्वंतरा, म्हज्या मोगाचेर आतां मागीर आमच्या जाग्या खातीर सुवात कितल्या लोकांनी म्हणलें आसा, आमच्या जाग्यान माटकन घाला, आमच्या जाग्यान शिरापला, हाडिल्ले पयशे घरांत उराना, घरांत खेस्तांवां, झगडी, इराराय, बेजाराय, जागो विकूंक जायना, कितेंय घाला त्या जाग्यान कांय बरखास्त जायना, इवन आमचो बिजनेस लॉस जाला, इवन तो बिजनेस प्रतिफळ ना, बिजनेस डावन जाला, सगळे उबे रावया. कित्याक तुजी भुरगीं ना खंय ना खंय कामाक आसा, तूंय खंय ना खंय कामार आसाय. आज तुजो फुडार आशिर्वाद जावन चित्र मागया, तुवें जोडिल्ल्या पयशाचेर आशिर्वाद देवन चित्र मागया. सगळे उबे रावया, बसले सगळे उबे रावया. इकडे इकडे मागया. जशवान एकान तिसरी वळी म्हणटा की तुवें पांय दवरली भूंय ती आशिर्वादीत जावंक जाय. उत्पत्ती पुस्तक आविस्वर 12 वळी 2 आनी 3 म्हणटा की प्रत्येक देव अब्राहम अब्राहम तूं एक आशिर्वादीत जाल्लो जातलोय. आशिर्वादाचेर मागया. उत्पत्ती पुस्तकान 26 वर्स 12 आनी 13 म्हणटा की आज इसाका म्हणटा इसाक प्रत्येक इसाकान ज्या प्रदेशान बी वंपली त्याच प्रदेशान 100 वांट्यान लिवले. जांफर तुका दुकान आसा, मास्त्याची बोटी आसा, जांफरो आज तोट आसा, जांफरो खंयचे आज बिजनेस आसा, जांफरो आज 100 वांट्या लुवच्या बदलाक आमी 100 आणखी घालते आसा, रिणा वयर रीण जाते आसा. आज घरांत कितें समस्या म्हूण कोणें सांगला, दुबावान घर विकून दवाजे म्हूण चिंतला, कोणें वास्तू आनी कितें म्हणलां, तुज्या मोगाचेर न्हू त्या जेजूचेर नदर लाया. कित्याक उतार म्हणटा की तुज्या पांय दवरल्या भूंय हांव आशिर्वादीत करता तुज्या खातीर. कित्याक की 1 Corinthians chapter 3 verse 16 सांत पावल म्हणटा तूं देवाचें मंदीर, देवाचो आत्मो तुजे भितर वस्तीकन आसा, तूं देवाच्या मोगा आसो, ज्या भुंयचेर तूं उबें रावन स्तुती करतय ते आशिर्वाद देवन येता. खंयची सगळ तुका एंटायर तुज्या फॅमिलीक बिजनेसा हात लावचीच ना. कित्याक जकारिया 2:9 म्हणटा हांव तुजो देव उज्याचो पागोर जावन तुज्या भोंवतणी रावतलो. जफानिया 3:17 हांव जैत दितलो झुजारी जावन तुज्या मोदें रावतलो. ही भिरांत आसा, दुबाव आसा, आमच्या मायंडांतून काडया आनी जेजू पळया, जेजू हांव सत मानता म्हणून एवढे विस्वासान म्हणया, जेजू हांव पाती येता, जेजू हांव सत मानता, हें सगळें तूं करूंक शकते. तुज्या मुखार देंवसार खंयची सकत रावूंक सादना. तूं उबें रावलें ती भूंय तुजें घर म्हणचीन, तुजो जागो म्हणचीन, जावं तूं बिजनेसाची ती सुवात म्हणचीन. दोळे दाम आनी हात उक्ते दवर. प्रत्येक आसलेल्या बांदपासतां सुटका जोड दिवचे खातीर ह्या जाग मागतलो. ही सगळी शिरापाची काळोखाची पदवी तुका सोडणं सुद्दां. कित्याक इजाया प्रवाद्या पुस्तकां आविस्वर 53 वळी 4 आनी 5 म्हणटा की ताणें सगळें आमचें उणेपण ताणें ताचेर घेतलें आनी म्हाका आनी तुका ताणें सोडयला सोडयला. म्हजें मोचे न्हू जेजूचें नांव सिंपल नांव न्हय, आमचें सगळें उणेपण ताणें ताचेर घेतलां. हांवें तें रडोन असो, कांगाल जावन असो, भिरांती सापडोन असो म्हणून जेजू ह्या संवसाराक म्हज्या आनी तुज्या खातीर आयला. जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16 म्हणटा की म्हज्या आनी तुज्या त्या खातीर तो आयलो. आमच्या हात उक्ते दवरून दोळे आमचे धांपया. म्हज्या भाव भयणीनो, ह्या वेळा तुजें घर, तुजो जागो, तुजी जानवरां गाय आसा जाल्यार गायो, वा तुज्या घरांत दुसरे खंयचीय मनजत आसा जाल्यार तशेंच तुजें हितल तोट जावंक पुरो, वा तुवें घरां कोणाक बडाक दिलां जाल्यार जावंक पुरो, वा कोणी तुज्या घरांत बड्याक रावल्लीं आसात जाल्यार तांकांय ह्या वेळार जेजूक समर्पण दिया. सगळो आमचो जागो, सगळें आमचें हितल जेजूच्या पांयां तळा समर्पण दी. जे कितें तूं बिजनेस चलयताय तें जेजूच्या हाती समर्पण दी. कित्याक जेजून हे आशिर्वाद जावन तुका दिल्ले, ही भूंय जावन आसा, हे हितल जावन आसा, हें तोट जावन आसा, तुज्या गामाचो फळ कितलो गे तितल्याच बापान देवान आशिर्वाद थंयसर घाल्ली आसात. तो प्रमाणीक जावन गोळताना, तो प्रमाणीक जावन त्या कामांत तुवें वांट हात घालता आसतना जेजून तुका आशिर्वादां दिल्लीं आसात. आनी आयच्या दिसा जावंक पुरो विवीध कारणाक लागून त्या जाग्यार कितेंच बरें जातें ना. जायते फावटी बोर काडूंक गेल्यार 2 3 4 फावटी काडल्यार बोर उदक मेळटे ना, बांयत उदक सुकते आसा, सुकून स्वेते आसा, जावं पुरो तोटाक उदकच मेळटे ना. जावं पुरो जायते फावटी तुज्या घरांत खंयच्यागी एक ल्हान कारणा खातीर कितेंगी सुरू जालें ल्हान सगळें अजून मुग्ध येना, त्या घरांत सुखूच ना, समाधानच ना. कितल्या मापान प्रयत्न केल्यार त्या घरांत पिडा सरल्या, भितर सरल्या, पिडा बगदच ना. हर एकल्या एका एकल्याक परतून परतून पिडा सुरू जावन जायते पयशे कितें जोडले आसा ते आस्पत्र्यांत घाल्ले आसा. जावंक पुरो ह्या वेळार सोम्या तें सोम्या कमी उलो मारया. हे सगळें आमचें सगळें घर हितल, आमचें बिजनेस, आमचो वावर, जावंक पुरो आमचें ल्हान अंगड आसा, ल्हान काम कितें आसा, हर एक जेजूच्या पांयां तळी ह्या घडये समर्पण दिया. ह्या पवित्र सुवातेर, ह्या पवित्र सुवातेर जेजू तुजे खातीर आसा. ह्या वेळार जेजू तुका आयकता. ह्या वेळार जेजू तूं कितें विसारताय ह्या घडये तो दिवंक तयार आसा. एकच तुवें उसारूंक जाय जेजू स्वामी, जेजू स्वामी म्हण तुज्या वोंठांनी तूं परगट करशी जाल्यार आनी देवान तुका उबेल्ल्यांतलो उठयलो म्हण काळजांत सत मानशी जाल्यार तुका सटपण मेळटलें म्हण देवाचें उतर सांगता. ह्या वेळार सोम्याक उलो मारा, ह्या वेळार सगळें समर्पण दिया. जें कितें तुमच्यान सोडोवंक जायना म्हण तुमी चिंतात, जे संगतीतान तुमकां भायर येवंक जायना म्हण तुमकां भक्ती आसा, ह्या वेळार सगळें जेजूच्या हातीन दिया. कित्याक सर्वे हर हर एक संगती सोडयतलो देव जावन आसा तो. हर एक संगती ताच्यान सोडोवंक जातात, हर एक संगती ताच्या हाताकल आसात. जावंक पुरो देवसराच्या वायट शक्त्यांच्या प्रभावाक लागून तुज्या घरांत, तुज्या जाग्यार, तुज्या हर एका कामांत, तुज्या वावरांत, तुज्या बिजनेसांत जायते पोटी सलवणी देखते आसाय. जावंक पुरो तूं सकल सकल वेते जाता येताय. जावंक पुरो कितले प्रयत्न केल्यार, बरें करूंक केल्यार तूं परतून परतून सकल पडते आसाय. जावंक पुरो तूं बरो इतलो बरें हेरांक बरें करीत वेताय, पूण तुज्या भुरग्यांक थंय उणेपण जाते आसा. तूं हेरांक हेल्प करूंक वेताय, पूण तुज्या भुरग्यांचे नडत्या जावन तुका मावमर्याद जाल्या, आत्मान मेळते आसा. तूं हेरांक वाड्याक फिरगजेक मस्त सेवा दिते आसाय, पूण तुज्या घरांत तुजी भुरगींच चड आनी चड पिडेक पडलेली आसात, चड आनी चड कश्टाली आसात, चड आनी चड शिकोवंक जायनासतना कश्टांचे आसात, काम मेळनासतना आसचें आसात. ह्या वेळार ह्या सगळें, ह्या वेळार सगळें हर एक संगती जेजूच्या पांयांतळ समर्पण दिया. हर एक संगती समर्पण दिया. समर्पणाचें गीत गायत आसतना हर एक संगती जेजू आशिर्वाद करून दी, सगळो जेजू आपडून दी, जेजू सुटका दिवन दी, जेजू सुटवण दिवन दी. समर्पणाचें गीत आमी गावया, व्हडा थोड्यान आमी गावया. कित्याक ह्या वेळार सुटकेचो वेळ हो जावन आसा. तुमकां जेजून आपडचो वेळ तुज्या कुटुंबाक, तुज्या जाग्याक, तुज्या जानवरांक, तुज्या बिजनेसाक, तुज्या तोटाक, तुवें करच्या हर एक कामाक, तुज्या भुरग्यांक आनी हर एक तुज्या कामाक जेजून आपडचो वेळ. बाबडतान आमी गावया. सगळो जेजूक समर्पिता, कुशीन सर्व ओपसिता. व्हडा ताळ्यान गावया. सदांच मोगन ताचेर पातेव, ताचेर थंय हांव जियेता. सगळो जेजू परतून म्हणया. सगळो जेजू समर्पिता, या तुझ्या हातान सगळं तुझ्या हस्ते जेजूच्या हातात समर्पण द्या वेळा. दैवी सगळं तुझ्या जिवितात घेऊन येऊ द्या वेळा. सदांच मोगन ताचेर पातेवन, ताचेर थंय हांव जियेता. सर्व सर्व साधिता, सर्व साधिता, सर्व साधिता, सर्व साधिता, सर्व साधिता. वडा तळा परतून म्हणा, सर्व साधिता, सर्व साधिता. तुझे ऋण, तुझे कष्ट, तुझे असमाधान, तुझे राय, तुझे सर्वाणी कोणाचे पैसे दिला त्या व्यक्तीन पैसे पाठी देऊ ना, ऋणकारी जावन आसात. आज काही पैसे घाला भीती आसा, ते बुडोवन गेला जापरो. जेजू आज म्हाका वाट दाखय, तुझ्या रक्तान नितळ कर. सर्व संवदिता परतून म्हणे आमी दोनी हात वयर मारून, सर्व साधिता, दोनी हात वयर मार म्हणया वेळा. सर्व साधिता, सर्व संवदिता, सर्व साधिता, सर्व संवदिता, सर्व साधिता. सगळोच म्हाका, सगळोच म्हाका सर्वंदारा हांव समर्पिता. सगळोच म्हाका सर्वंदरा, सगळोच म्हाका सर्वंदारा. वडा तळा दोन्ही हात वयर मान स्तुती कर म्हणया. हालेलुया, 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 हालेलुया. ऋणाच्या कर्गाचा सुटका मिळू दे, तुमचा जागो आशीर्वादित जाऊ दे, तुमचा जागो ब्लेस जाऊ दे. जेजू तुझ्या रक्ताने नितळ कर, दैवी संतान कर. जेजू तुझ्या अमोल रक्ताने नितळ कर. जेजू अभिषेक कर, जेजू अभिषेक कर, अभिषेक कर जेजू. तुझ्या पदव्यांवर, तुझ्या पदव्यांवर अभिषेक कर, अभिषेक कर, अभिषेक कर जेजू. रिया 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 रिया. जेजू तुझ्या रक्ताने नितळ कर, तुझ्या रक्ताने नितळ कर, तुझ्या रक्ताने नितळ कर. अभिषेक कर तुझ्या पदव्यांवर, तुझ्या पदव्यांवर, तुझ्या पदव्यांवर, तुझ्या दैवी शक्तींवर अभिषेक कर. जेजू हात लाय, जेजू हात लाय, बंधनां सोडय, ऋणाच्या खरगता सुटका मिळू दे. जेजू आमकां आशीर्वाद दिता, जेजू आमकां आशीर्वाद दिता. Hallelujah, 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 hallelujah. येशूवे hallelujah, hallelujah. Let go, let go, let go, let go, let go. Please, release your power, Jesus. Mighty power, Lord. Hallelujah, Hallelujah. Hallelujah. म्हज्या मोगाळ जेजू, ल्हान तावन आज पर्यंत ह्या भुरग्यांक तुवें सांबाळ्ळाय, राखलाय, त्या देखून तुका आमी अर्गां दिता. तांच्या जिवितांत ल्हान तावन कितें सपन आसलें तें जारी जावचें आतां आसा. जावंक पुरो बरें शिकप जोडल्या उपरांत थोडो काळ आतां बऱ्या कामाचे सोदनेर तीं आसात. मोगाळा जेजू, तूं तांकां जाणाय, तांच्या नांवान तूं जाणाय, तांकां वळखताय. तांच्या जिवितांत कितें सगळें जालां, येदोळ जालां, हें सगळें तूं जाणाय. आनी आनी फुडें कितें जावचें आसा तेंय तुज्या दोळ्या मुखार आतांच आतांच तुज्या दोळ्या मुखार आसा जेजू. तीं कितेंच नेणां जावंक पुरो जेजू, पूण तुज्या दोळ्या मुखार तांचें फ्युचर दिसतें आसा जेजू. तुज्या दोळ्या मुखार तांणी खंयसर पावोवंक जाय, कितें करूंक जाय, खंयच्या वेळार तांणी खंयच्या जाग्यार आसूंक जाय, हें तूं थरायलां, तुवें थरायलां जेजू. समया जेजू, ह्या दिसांनी बऱ्या कामाच्या सोदनेर आसतना, बऱ्या कामाच्या सोदनेर पयस वचोन तांकां आशा आसल्यार जावं पुरो कसलीय अडकळ तांच्या जिवितांत येता. जावंक पुरो, जावंक पुरो एजंटा पयशे दिल्ले थोडे बोटींग गेल्यात, फाटीं मेळटे नात, तो मनीसच मेळटे ना. जावंक पुरो मोस जाला, जावंक पुरो बरें काम मेळची आशा आसा, थोड्या दिसांनी कांय बरें खबर येवची आसा. थोड्यांक कितलें ट्राय केल्यार काम मेळटे ना. ह्या दिसांनी जायती बरें क्वॉलिफिकेशन आसा, बरें शिकप आसा, तरी पूण त्या क्वॉलिफिकेशनाक लागलें तसलें काम मेळटे ना. ल्हान ल्हान कामां मेळटे आसात, उणो उणो फाग मेळटे आसा. आनी ह्या इतलें शिकले उपरांत इतलें ल्हान कामगी म्हणून बेजाराय आसा. मोगाळा जेजू, ह्या वेळा ह्या भुरग्यांक दयाळ दिश्ट घाल, तांचेर काकुळत दाखय. ताणें इतलीं वर्सां काडिल्ली वावंट तांच्या आवय बापायन साक्रिफायस करून ह्या भुरग्यां खातीर केल्लो साक्रिफायस मोगाळा जेजू पळय. ताणें तांचें पोट मार म्हणले बरें ह्या भुरग्यांक बरें शिकप दिवन आज तांणी बरें काम सोदून वता आसतना तांकां निराशी करिनाका जेजू. तुजेर पातयेवन ती आयल्या ह्या घडये हांगासर तुज्या पांयां तळ ती आसात जेजू. वर्त्या भवडतान ती मागतात जेजू. ह्या वेळार तुमचे हात उबार धरा जेजू, ते उबार धरा. तरणाट्यानो कोणाक बरें काम जाय म्हण आशेतात, ह्या वेळार जेजू लागीं मागा. ह्या वेळार जेजू तुजें उतर आयकता, कित्याक ताणें येदोळ तुका कितेंच उणें करूंक ना. येदोळ पर्यंत तुका बरेंच दिलां ताणें. येदोळ पर्यंत हर एक संगती तुज्या आवय बापाय मुखार तांकां उणें कर जाल्यार तुमकां ताणें दिवंक प्रयत्न केल्ले आसा आनी देवान तांचेर आशिर्वाद घाल्ले आसात. आनी तांचे साक्रिफायस केदींच केदींच सुफळ जायनासतना निर्फळ जावचो ना, बगर हर एक तांच्या साक्रिफायसाक फळ मेळटलोच. त्या देखून आज तावनूच तुमच्या आवय बापाय पासून मागोवंक सुरू करा. आनी खंडीत जावन जेजू आयच्या दिसा तुमकां प्रॉमीस करता, ह्या दिसा जेजू खंयच्या दिसा तुमी ताचेर विश्वासान विश्वास उसारन सांगतात, सोमया हांव तुजेर पात येता, सोमया तूं म्हाका आसाय, म्हजें म्हणलें कोणीच ना म्हणलें बघप म्हाका ना जेजू, कित्याक तूं आसाय. येदोळ पर्यंत म्हज्या सांगात रावलाय, येदोळ पर्यंत म्हाका सगळें दिलाय, म्हाका कुडीची भलायकी दिलाय, म्हाका बरी सबाय दिलाय, बरी कुडीक सकत दिलाय, बरें गिन्यान दिलाय, ग्रास्प करचें तसली सकत दिलाय, खंयचीय शक्ती बेगीनच जिखून धरचें तसली सकत दिलाय, बरे स्किल्स म्हाका आसात, हर एक संगती आसा जेजू. हांव इतल्यान आशेता म्हाका काम जाय, म्हज्या कुटुंबाक हांवें बरें कर पळोवंक आसा, म्हज्या आवय बापाय बरें कर पळोवंक आसा, म्हज्या भावंडांक हांवें बरें कर पळोवंक आसा, तांकां शिकप दिवंक आसा जेजू. जेजू म्हजी गरज तूं जाणाय जेजू. ह्या वेळार ह्या भुरग्यांक तुजो आशिर्वाद जेजू. सोमया जेजू, ह्या वेळार हर एकल्याच्या काळजाचे अतिरिक्त तूं जाणाय जें कितें जाय तांकां, खंयच्या कडेन तांकां काम जाय जें म्हणटा तांणी आशिल्ल्यांत, जावंक पुरो परगांवांत खंयसरी, जावंक पुरो इस्रायलांत, जावंक पुरो युकेंत, जावंक पुरो ऑस्ट्रेलियांत, बरें नर्सिंग कामगी वा आनी खंयचेंय काम जें कितें तीं आशिल्ल्यान सोमया तांकां तें फावो कर जेजू. आयच्या दिसा तीं खालत्या काळजान तुज्या मुखार आसात जेजू. बाकीचीं दये करून तांचेर हात उबारून धरा, वडिलां दये करून ह्या भुरग्यांक बरें काम जालें जाल्यार खंडीत जावं देवा कर्गा जावंक फावो. कित्याक आमी सगळीं ल्हान तावन कश्टांनीच आयिल्लीं आनी हीं भुरगीं आज आनी फुडें तांकां कश्ट मेळचे परस चड संतोश मेळोंक जाय. तांणी कश्ट काडल्यात ते दोळूच, जायते शिकप तांणी शिकलां, जायते कश्टय काडल्यात आनी आतां फुडें वता आसतना तांचेर आशिर्वाद घाला. मलगाड्यानो समेस्त ह्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद घाला. म्हजे सांगाता म्हणा, मोगाळा जेजू, मोगाळा जेजू, मोगाळा जेजू, मोगाळा जेजू, तुजेर आमी पातयेता, तुजेर आमी पातयेता, तुज्या नांवाचेर पातयेता, तुज्या नांवाचेर पातयेता, तुजेर आमी विश्वासता, तुजेर आमी विश्वासता, तूं आमकां सोडून घाली नाय, तूं आमकां सोडून घाली नाय, तूं आमकां पयस करी नाय, तूं आमकां पयस करी नाय, तूं आमचें मागणें आयकताय, तूं आमकां सोडयताय, तूं आमकां बरें काम दिताय, तूं आमकां बऱ्या फाल्याक पावयताय, तूं आमकां बऱ्या जाग्याक आपण व्हरताय, तूं आमकां बऱ्या जाग्याक आपण तूं आमकां व्हरताय, बऱ्या जाग्यार बरें काम काम दिताय, तूं आमकां बरें बरें काम दिताय, बरें सांबाळाचें काम म्हाका दितलोय, बरें सांबाळाचें काम म्हाका दितलोय। म्हजो बसयल्लो गांव खंय पण तूं आज तूं जाणाय जेजू, म्हजो बसयलो गांव खंय म्हण तूं जाणाय जेजू, ह्या बसयल्ल्या गांवाक तूं म्हाका आपण व्हरतलोय जेजू, ह्या बसयल्ल्या गांवात तूं म्हाका आपण व्हरतलोय जेजू, थंयसर बरें काम म्हाका मेळटलें जेजू, थंयसर म्हाका बरें काम मेळटलें जेजू, हाचे वरवीं म्हजें कुटुंब उद्धार जातलें जेजू, ताचे वरवीं म्हजें कुटुंब उद्धार जातलें हाचे जेजू, वरवीं म्हज्या कुटुंबाचेर बेसांव पडटलें जेजू, हाचे वरवीं म्हज्या कुटुंबाचेर बेसांव पडटलें जेजू, हांव तुजेर पातयेतां जेजू, हांव तुजेर पातयेतां जेजू, कंप्लीट तुजेर पातयेतां जेजू, संपूर्ण तुजेर पातयेतां जेजू, संपूर्ण तरान तुजेर पातयेतां जेजू, संपूर्ण तरान तुजेर पातयेतां हांव जेजू, तुका विश्वासतां जेजू, हांव तुजेर विश्वासता जेजू, हांव तुका विश्वासतां जेजू, हांव तुका विश्वासता जेजू। Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus bless them. कितले बाबडे आसून काम नासतना आसा, जेजू तांचे आशीर्वादीत कर, तांचे दुबळेकाय पयस कर, तांचे कश्ट पयस कर। ह्या आराधनाद्वारे तांची कामाची वाट वक्ते जावं दी, वक्ते जावं दी, वक्ते जावं दी। जेजू आयजा 45:2 and 3 हांव तुज्या मुखार वता म्हळें, तांची वाट उक्ती कर, वाट उक्ती कर। सगळे संवसार तुजो, एक काम ह्या बाबडे फावो कर जेजू। Hallelujah, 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 Freedom. Hallelujah, hallelujah, Touch them, hallelujah. Jesus. Touch them right now, Hallelujah, Jesus. hallelujah, Touch them right now, hallelujah. Jesus. Touch them, Hallelujah, Jesus. hallelujah, Hallelujah, hallelujah. hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. पण अब्राहम तूं एक आशीर्वादीत जाल्लो जातलोय, आशीर्वादाचेर मागया। उत्पत्ती पुस्तकान 26 verse 12 and 13 म्हणटा की आज इसाका म्हणटा, इसाक प्रत्येक इसाकान ज्या प्रदेशान बी वंपली त्याच प्रदेशान 100 वांट्यान लिवले। जांफर तुका दुकान आसा, मास्त्याची बोटी आसा, जांफरो आज तोट आसा, जांफरो खंयचे आज बिजनेस आसा, जांफरो आज 100 वांट्या लुवच्या बदलाक आमी 100 आणखी घालते आसा, रिणा वयर रीण जाते आसा। आज घरांत कितें समस्या म्हूण कोणें सांगला, दुबावान घर विकून दवाजे म्हूण चिंतला, कोणें वास्तू आनी कितें म्हणलां, तुज्या मोगाचेर न्हू त्या जेजूचेर नदर लाया। कित्याक उतार म्हणटा की तुज्या पांय दवरल्या भूंय हांव आशिर्वादीत करता तुज्या खातीर। कित्याक की 1 Corinthians chapter 3 verse 16 सांत पावल म्हणटा, तूं देवाचें मंदीर, देवाचो आत्मो तुजे भितर वस्ती आसा, तूं देवाच्या मोगा आसो, ज्या भुंयचेर तूं उबें रावन स्तुती करतय ते आशिर्वाद देवन येता। खंयची सगळं तुका एंटायर तुज्या फॅमिलीक बिजनेसा हात लावचीच ना। कित्याक जकारिया 2:9 म्हणटा, हांव तुजो देव उज्याचो पागोर जावन तुज्या भोंवतणी रावतलो। जफानिया 3:17 हांव जैत दितलो झुजारी जावन तुज्या मदें रावतलो। ही भिरांत आसा, दुबाव आसा, आमच्या मायंडांतून काडया आनी जेजू पळया, जेजू हांव सत मानता म्हणून एवढे विस्वासान म्हणया, जेजू हांव पातयेता, जेजू हांव सत मानता, हें सगळें तूं करूंक शकते। तुज्या मुखार देंवसार खंयची सकत रावूंक सादना। तूं उबें रावलें ती भूंय तुजें घर म्हणचीन, तुजो जागो म्हणचीन, जांव तूं बिजनेसाची ती सुवात म्हणचीन। दोळे दाम आनी हात उक्ते दवर। प्रत्येक आसलेल्या बांदपासतां सुटका जोड दिवचे खातीर ह्याच जाग मागतलो। ही सगळी शिरापाची काळोखाची पदवी तुका सोडणं सुद्दां। कित्याक इजाया प्रवाद्या पुस्तकां आविस्वर 53 वळी 4 आणि 5 म्हणटा की ताणें सगळें आमचें उणेपण ताणें ताचेर घेतलें आनी म्हाका आनी तुका ताणें सोडयला, सोडयला। म्हजें मोचे न्हू जेजूचें नांव सिंपल नांव न्हय, आमचें सगळें उणेपण ताणें ताचेर घेतलां। हांवें तें रडोन असो, कांगाल जावन असो, भिरांती सापडोन असो म्हणून जेजू ह्या संवसाराक म्हज्या आनी तुज्या खातीर आयला। जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16 म्हणटा की म्हज्या आनी तुज्या त्या खातीर तो आयलो। आमचे हात उक्ते दवरून दोळे आमचे धांपया। म्हज्या भाव भयणीनो, ह्या वेळा तुजें घर, तुजो जागो, तुजी जानवरां गाय आसा जाल्यार गायो, वा तुज्या घरांत दुसरे खंयचीय मनजत आसा जाल्यार तशेंच तुजें हितल तोट जावंक पुरो, वा तुवें घरां कोणाक बडाक दिलां जाल्यार जावंक पुरो, वा कोणी तुज्या घरांत बड्याक रावल्लीं आसात जाल्यार तांकांय ह्या वेळार जेजूक समर्पण दिया। सगळो आमचो जागो, सगळें आमचें हितल जेजूच्या पांयां तळा समर्पण दी। जे कितें तूं बिजनेस चलयताय तें जेजूच्या हाती समर्पण दी। कित्याक जेजून हे आशिर्वाद जावन तुका दिल्ले, ही भूंय जावन आसा, हे हितल जावन आसा, हें तोट जावन आसा, तुज्या गामाचो फळ कितलो गे तितल्याच बापान देवान आशिर्वादां थंयसर घाल्लीं आसात। तो प्रमाणीक जावन गोळतना, तो प्रमाणीक जावन त्या कामांत तुवें वांट हात घालता आसतना जेजून तुका आशिर्वादां दिल्लीं आसात। आनी आयच्या दिसा जावंक पुरो विविध कारणाक लागून त्या जाग्यार कितेंच बरें जातें ना। जायते फावटी बोर काडूंक गेल्यार 2 3 4 फावटी काडल्यार बोर उदक मेळटे ना, बांयत उदक सुकते आसा, सुकून स्वेते आसा। जावं पुरो तोटाक उदकच मेळते ना, जावं पुरो जायते फावटी तुज्या घरांत खंयच्यागी एक ल्हान कारणा खातीर कितेंगी सुरू जालें ल्हान सगळें अजून मुग्दत येना, त्या घरांत सुखूच ना, समाधानच ना. कितल्या मापान प्रयत्न केल्यार त्या घरांत पिडा सरल्या, भितर सरल्या, पिडा बगदच ना. हर एकल्या एका एकल्याक परतून परतून पिडा सुरू जावन जायते पयशे कितें जोडले आसा ते आस्पत्र्यांत घाल्ले आसा. जावंक पुरो ह्या वेळार सोम्या तें सोम्या कमी उलो मारया. हे सगळें आमचें सगळें घर हितल, आमचें बिजनेस, आमचो वावर, जावंक पुरो आमचें ल्हान अंगड आसा, ल्हान काम कितें आसा, हर एक जेजूच्या पांयां तळी ह्या घडये समर्पण दिया. ह्या पवित्र सुवातेर, ह्या पवित्र सुवातेर जेजू तुजे खातीर आसा. ह्या वेळार जेजू तुका आयकता, ह्या वेळार जेजू तूं कितें विसारताय ह्या घडये तो दिवंक तयार आसा. एकच तुवें उसारूंक जाय जेजू स्वामी, जेजू स्वामी म्हण तुज्या वोंटांनी तूं परगट करशी जाल्यार आनी देवान तुका उबेल्ल्यांतलो उठयलो म्हण काळजांत सत मानशी जाल्यार तुका सट म्हण मेळटलें म्हण देवाचें उतर सांगता. ह्या वेळार सोम्याक उलो मारा, ह्या वेळार सगळें समर्पण दिया. जें कितें तुमच्यान सोडोवंक जायना म्हण तुमी चिंतात, जे संगतीतान तुमकां भायर येवंक जायना म्हण तुमकां भक्ती आसा, ह्या वेळार सगळें जेजूच्या हातीन दिया. कित्याक सर्वे हर हर एक संगती सोडयतलो देव जावन आसा तो. हर एक संगती ताच्यान सोडोवंक जातात, हर एक संगती ताच्या हाताकल आसात. जावंक पुरो देवसराच्या वायट शक्त्यांच्या प्रभावाक लागून तुज्या घरांत, तुज्या जाग्यार, तुज्या हर एका कामांत, तुज्या वावरांत, तुज्या बिजनेसांत जायते फावटी सलवणी देखते आसाय. जावंक पुरो तूं सकल सकल वते जाता येताय. जावंक पुरो कितले प्रयत्न केल्यार, बरें करूंक केल्यार तूं परतून परतून सकल पडते आसाय. जावंक पुरो तूं बरो इतलो बरें हेरांक बरें करीत वेताय, पूण तुज्या भुरग्यांक थंय उणेपण जाते आसा. तूं हेरांक हेल्प करूंक वेताय, पूण तुज्या भुरग्यांचे नडत्या जावन तुका मावमर्याद जाल्या, आत्मान मेळते आसा. तूं हेरांक वाड्याक फिरगचेक मस्त सेवा दिते आसाय, पूण तुज्या घरांत तुजी भुरगींच चड आनी चड पिडेक पडलेली आसात, चड आनी चड कश्टाली आसात, चड आनी चड शिकोवंक जायनासतना कश्टांचे आसात, काम मेळनासतना आसचें आसात. ह्या वेळार ह्या सगळें, ह्या वेळार सगळें हर एक संगती जेजूच्या पांयां समर्पण दिया. हर एक संगती समर्पण दिया. समर्पणाचें गीत गायत आसतना हर एक संगती जेजू आशिर्वाद करून दी, सगळो जेजू आपडून दी, जेजू सुटका दिवन दी, जेजू सुटवण दिवन दी. समर्पणाचें गीत आमी गावया, व्हडा थोड्यान आमी गावया. कित्याक ह्या वेळार सुटकेचो वेळ हो जावन आसा. तुमकां जेजून आपडचो वेळ तुज्या कुटुंबाक, तुज्या जाग्याक, तुज्या जानवरांक, तुज्या बिजनेसाक, तुज्या तोटाक, तुवें करच्या हर एक कामाक, तुज्या भुरग्यांक आनी हर एक तुज्या कामाक जेजून आपडचो वेळ बाबडतान आमी गावया. सगळो जेजूक समर्पिता, कुशीन सर्व ओपसिता, व्हडा ताळ्यान गावया. सदांच मोगन ताचेर पातेव, ताचेर थंय हांव जियेता. सगळो जेजू परतून म्हणया. सगळो जेजू समर्पिता, या तुझ्या हातान सगळं तुझ्या हस्ते जेजूच्या हातात समर्पण द्या वेळा. दैवी सगळं तुझ्या जिवितात जेवण येऊ द्या वेळा. सदांच मोगन ताचेर पातेवन, ताचेर थंय हांव जियेता. सर्व सर्व साधिता, सर्व साधिता, सर्व साधिता, सर्व साधिता, सर्व साधिता, वडा त्याला परतून म्हणा. सर्व साधिता, सर्व साधिता. तुझे ऋण, तुझे कष्ट, तुझे असमाधान, तुझे राय, तुझे सर्वाणी कोणाचे पैसे दिला त्या व्यक्तीन पैसे पाठी देऊ ना, ऋणकारी जावन आसात. आज काही पैसे घाला भीती आसा, ते बुडोवन गेला. जावं जेजू आज वाट करताय, तुझ्या रक्तान नितळ कर. सर्व साधिता परतून म्हणे आम्ही दोन्ही हात वयर मारून, सर्व साधिता, दोन्ही हात वयर मार म्हणे आवळा. सर्व साधिता, सर्व साधिता, सर्व साधिता, सर्व साधिता, सर्व साधिता, सगळोच म्हाका, सगळोच म्हाका सर्वंदारा हांव समर्पिता, सगळोच म्हाका सर्वांतरा, सगळोच म्हाका सर्वंदारा हांव स्तुती कर म्हणया. हालेलुया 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 हालेलुया. ऋणाच्या कर्गाचा सुटका मिळू दे. तुमचा जागो आशीर्वादित जाऊ दे. तुमचा जागो ब्लेस जाऊ दे. जेजू तुझ्या रक्ताने नितळ कर. दैवी संतांवर जेजू तुझ्या अमूल्य रक्ताने नितळ कर. जेजू अभिषेक कर. जेजू अभिषेक कर. अभिषेक कर. जेजू तुझ्या पदव्यांवर, तुझ्या पदव्यांवर अभिषेक कर. अभिषेक कर. अभिषेक कर. जेजू रिया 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 रिया. जेजू तुझ्या रक्ताने नितळ कर. तुझ्या रक्ताने नितळ कर. तुझ्या रक्ताने नितळ कर. अभिषेक कर. तुझ्या पदव्यांवर, तुझ्या पदव्यांवर, तुझ्या पदव्यांवर, तुझ्या दैवी संतांवर अभिषेक कर. जेजू हात लाय. जेजू हात लाय. सगळ्या बंधनं सोडे. ऋणाच्या कर्गाचा सुटका मिळू दे. जेजू आमका आशीर्वादित कर. जेजू आमका आशीर्वादित कर. Hallelujah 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 hallelujah. येशू hallelujah hallelujah. Let go, let go, let go, let go, let go. Please, release your power, Jesus. Mighty power, Lord. Hallelujah Hallelujah. Hallelujah Hallelujah. Hallelujah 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 hallelujah. सम्या जेजू या सुवातेर पेंटाच्या दुखेन असल्या जाण एकल्या भाव भयणाक आपण सम्या, आपण सम्या तुझ्या रक्तान नितळ कर. हालेलुया. कोणाच्या कुडीर गांठी आसात, कोणाच्या कुडीन गांठी दुबाव आसात, आसा, दुबाव आसा, ह्या पिडेंत सुटका लाभय. ह्या पिडेंत सुटका hallelujah hallelujah. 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 सम्या जेजू सम्या जेजू. तुझ्या किरणान भलायकी आसा. तुझ्या किरणान भलायकी आसा. तुझ्या किरणान भलायकी आसा. तुझ्या किरणान भलायकी तुझ्या आसा. किरणान भलायकी आसा. तुझ्या किरणान भलायकी तुझ्या आसा. किरणान भलायकी आसा. तुझ्या किरणान भलायकी आसा. Hallelujah hallelujah. Hallelujah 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 hallelujah. Hallelujah. तुझ्या भावा खातीर, बापाय खातीर, इवन कोणा खातीर विजा खातीर तूं मागोवन मागोवंक जाय, तूं उबें राव. इवन भायरूचचे प्लॅनार आसा तेंचे थंय मागा उबें रावन. आनी हांगा काम जाय जेण आसा तुमच्या कुटुंबाच्या खंयच्या सद्याक काम ना, तुमी उबे रावा आनी मागा ह्या वेळार. ह्या जाग तुमच्या समस्ये खातीर मागतालो. म्हज्या मोगाळ जेजू, ल्हान तावन आज पर्यंत ह्या भुरग्यांक तुवें सांबाळ्ळाय, राखलाय, त्या देखून तुका आमी अर्गां दिता. तांच्या जिवितांत ल्हान तावन कितें सपन आसलें तें जारी जावचेर आतां आसा. जावंक बरो बरें शिकप जोडल्या उपरांत थोडो काळ आतां बऱ्या कामाचे सोदनेर तीं आसात. मोगाळा जेजू, तूं तांकां जाणाय, तांच्या नांवान तूं जाणाय, तांकां वळखताय. तांच्या जिवितांत कितें सगळें जालां, येदोळ जालां, हें सगळें तूं जाणाय. आनी आनी फुडें कितें जावचें आसा तेंय तुज्या दोळ्या मुखार आतांच, आतांच तुज्या दोळ्या मुखार आसा जेजू. तीं कितेंच नेणां जावंक पुरो जेजू, पूण तुज्या दोळ्या मुखार तांचें फ्युचर दिसतें आसा जेजू. तुज्या दोळ्या मुखार तांणी खंयसर पावोवंक जाय, कितें करूंक जाय, खंयच्या वेळार तांणी खंयच्या जाग्यार आसूंक जाय, हें तूं थारायलां, तुवें थारायलां जेजू. सम्या जेजू, ह्या दिसांनी बऱ्या कामाच्या सोदनेर आसतना, बऱ्या कामाच्या सोदनेर पयस वचोन तांकां आशा आसल्यार जावं पुरो कसलीय अडकळ ताच्या जिवितांत येता जावंक पुरो. जावंक पुरो एजंटा पयशे दिल्ले थोडे फावटी गेल्यात, फाटीं मेळटे नात, तो मनीसच मेळटे ना, जावंक पुरो मोस जाला. जावंक पुरो बरें काम मेळची आशा आसा, थोड्या दिसांनी कांय बरें खबर येवची आसा. थोड्यांक कितलें ट्राय केल्यार काम मेळटे ना. ह्या दिसांनी जायती बरें क्वॉलिफिकेशन आसा, बरें शिकप आसा, तरी पूण त्या क्वॉलिफिकेशनाक लागलें तसलें काम मेळटे ना. ल्हान ल्हान कामां मेळटे आसात, उणो उणो फाग मेळटे आसा. आनी ह्या इतलें शिकले उपरांत इतलें ल्हान कामगी म्हणून बेजाराय आसा. मोगाळा जेजू, ह्या वेळा ह्या भुरग्यांक दयाळ दिश्ट घाल, तांचेर काकुळट दाखय. ताणें इतलीं वर्सां काडिल्ली वावंट तांच्या आवय बापायन साक्रिफायस करून ह्या भुरग्यां खातीर केल्लो साक्रिफायस मोगाळा जेजू पळय. तांणी तांचें पोट मार म्हणले बरें ह्या भुरग्यांक बरें शिकप दिवन आज तांणी बरें काम सोदून वता आसतना तांकां निराशी करिनाका जेजू. तुजेर पातयेवन ती आयल्या ह्या घडये हांगासर तुज्या पांयां तळा ती आसात जेजू. वरत्या भावार्थान ती मागतात जेजू. ह्या वेळार तुमचे हात उबार धरा जेजू, ते उबार धरा. तरणाट्यानो कोणाक बरें काम जाय म्हण आशेतात ह्या वेळार जेजू लागीं मागा. ह्या वेळार जेजू तुजें उतर आयकता, कित्याक ताणें येदोळ तुका कितेंच उणें करूंक ना. येदोळ पर्यंत तुका बरेंच दिलां ताणें. येदोळ पर्यंत हर एक संगती तुज्या आवय बापाय मुखार तांकां उणें कर जाल्यार तुमकां ताणें दिवंक प्रयत्न केल्ले आसा आनी देवान तांचेर आशिर्वाद घाल्ले आसात. आनी तांचे साक्रिफायस केदींच केदींच सुफळ जायनासतना निर्फळ जावचो ना, बगर हर एक तांच्या साक्रिफायसाक फळ मेळटलोच. त्या देखून आज तावनूच तुमच्या आवय बापाय पासून मागोवंक सुरू करा. आनी खंडीत जावन जेजू आयच्या दिसा तुमकां प्रॉमीस करता, ह्या दिसा जेजू खंयच्या दिसा तुमी ताचेर विश्वासान विश्वास उसारन सांगतात, सोमया हांव तुजेर पात येता, सोमया तूं म्हाका आसाय. म्हजी म्हणलें कोणीच ना म्हणलें बघप म्हाका ना जेजू, कित्याक तूं आसाय. येदोळ पर्यंत म्हज्या सांगात रावलाय, येदोळ पर्यंत म्हाका सगळें दिलाय, म्हाका कुडीची भलायकी दिलाय, म्हाका बरी सबाय दिलाय, बरी कुडीक सकत दिलाय, बरें गिन्यान दिलाय, ग्रास्प करचें तसली सकत दिलाय, खंयचीय शक्ती बेगीनच जिखून धरचें तसली सकत दिलाय, बरे स्किल्स म्हाका आसात, हर एक संगती आसा जेजू. हांव इतल्यान साशें तो म्हाका काम जाय. म्हज्या कुटुंबाक हांवें बरें कर पळोवंक आसा, म्हज्या आवय बापाय बरें कर पळोवंक आसा, म्हज्या भावंडांक हांवें बरें कर पळोवंक आसा, तांकां शिकप दिवंक आसा जेजू. जेजू म्हजी गरज तूं जाणाय जेजू. ह्या वेळार ह्या भुरग्यांक तुजो आशिर्वाद जेजू. सोमया जेजू, ह्या वेळार हर एकल्याच्या काळजाचे अतिरेक तूं जाणाय, जें कितें जाय तांकां, खंयच्या कडेन तांकां काम जाय जें म्हणटा आशिल्ल्यान, जावंक पुरो परगांवांत खंयसरी, जावंक पुरो इस्रायलांत, जावंक पुरो युकेंत, जावंक पुरो ऑस्ट्रेलियांत, बरें नर्सिंग काम गी वा आनी खंयचेंय काम जें कितें ती आशिल्ल्यान सोमया तांकां तें फावो कर जेजू. आयच्या दिसा ती खालत्या काळजान तुज्या मुखार आसात जेजू. बाकीची दये करून तांचेर हात उबारून धरा, वडिलां दये करून ह्या भुरग्यांक बरें काम जालें जाल्यार खंडीत जावं देवा कर्गा जावंक फावो. कित्याक आमी सगळीं ल्हान तावन कश्टांनीच आयिल्लीं आनी हीं भुरगीं आज आनी फुडें तांकां कश्ट मेळचे परस चड संतोश मेळोंक जाय. तांणी कश्ट काडल्यात ते धोळूच, जायते शिकप तांणी शिकलां, जायते कश्टय काडल्यात आनी आतां फुडें वता आसतना तांचेर आशिर्वाद घाला. मलगाड्यानो समेस्त ह्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद घाला. म्हजे सांगाता म्हणा, मोगाळा जेजू, मोगाळा जेजू, मोगाळा जेजू, मोगाळा जेजू, तुजेर आमी पात येता, तुजेर आमी पात येता, तुज्या नांवाचेर पात येता, तुज्या नांवाचेर पात येता, तुजेर आमी विश्वासता, तुजेर आमी विश्वासता, तूं आमकां सोडून घाली नाय, तूं आमकां सोडून घाली नाय, तूं आमकां पयस करी नाय, तूं आमकां पयस करी नाय, तूं आमचें मागणें आयकताय, तूं तूं आमकां सोडयताय, तूं आमकां सोडयताय, तूं आमकां बरें काम दिताय, तूं आमकां बरें काम तूं आमकां दिताय, बऱ्या फाल्याक पावयताय, तूं आमकां बऱ्या फाल्याक पावयताय, तूं आमकां बऱ्या जाग्याक आपण व्हरताय, तूं आमकां बऱ्या जाग्याक तूं आमकां बऱ्या जाग्यार बरें काम दिताय, तूं आमकां बऱ्या जाग्यार बरें काम दिताय, बरें सांबाळाचें काम म्हाका दितलोय, बरें सांबाळाचें काम म्हाका दितलोय. म्हजो बसयल्लो गांव खंय पण तूं आज तूं जाणाय जेजू, म्हजो बसयलो गांव खंय म्हण तूं जाणाय जेजू, ह्या बसयल्ल्या गांवाक तूं म्हाका आपण व्हरतलोय जेजू, ह्या बसयल्या गांवात तूं म्हाका आपण व्हरतलोय जेजू, थंयसर बरें काम म्हाका मेळटलें जेजू, थंयसर म्हाका बरें काम मेळटलें जेजू, हाचे वरवीं म्हजें कुटुंब उद्धार जातलें जेजू, ताचे वरवीं म्हजें कुटुंब उद्धार जातलें हाचे जेजू, वरवीं म्हज्या कुटुंबाचेर बेसांव पडटलें जेजू, हाचे वरवीं म्हज्या कुटुंबाचेर बेसांव पडटलें जेजू, हांव तुजेर पाती येता जेजू, हांव तुजेर पाती येता जेजू, कंप्लीट तुजेर पाती येता जेजू, संपूर्ण तुजेर पाती येता जेजू, संपूर्ण तरान तुजेर पाती येता जेजू, संपूर्ण तरान तुजेर पाती येता हांव जेजू, तुका विश्वासता जेजू, हांव तुजेर विश्वासता जेजू, हांव तुका विश्वासता जेजू, हांव तुका विश्वासता जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus bless them. कितले बाबडे आसून काम नासतना आसा जेजू तांचे आशीर्वादीत कर, तांचे दुखणे काय पयस कर, तांचे कश्ट पयस कर. ह्या आराधनाद्वारे तांची कामाची वाट वक्ते जावं दी, वक्ते जावं दी, वक्ते जावं दी जेजू. Isaiah 45:2 and 3, हांव तुज्या मुखार वता पळय, तांची वाट उक्ती कर, वाट उक्ती कर. सगळे संवसार तुजो, एक काम ह्या बाबडे फावो कर जेजू. Hallelujah, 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 Jesus, touch them right now, hallelujah, Jesus. Hallelujah, Touch them right now, hallelujah, Jesus. Touch them, hallelujah, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. बशा मागीर हें जग मागतो रे वेळा. मोगळा जेजू, हांगासर आसचे हर एक आमचे उले, हर एक आमची मागणी, हर एक आमच्या काळजाच्या आत्रेक समया तूं जाणाय. तरी पण आमी तुज्या लागीं उसारल्या ती सर मागणी ह्या वेळा तुजे संगत संगी समर्पण दिता हांव जेजू. जायत्या जाणांक आमकां हर एकल्याक जावंक पुरो विविध रितीन आमी कश्टांनी आसल्या हांगासर तुज्या पांयां तळा आयल्या. आमी बरबसता, आमी पाती येता आनी खंडीत जावन तुजे थावन हर एक संगतीक आमकां आन्सर मेळटलें, आमकां जाप मेळटली म्हणून आमी पाती येता जेजू. ह्या वेळार तुज्या मुखार दवरल्या ती ही सगळी विनवणी, सगळी मागणी, हर एक तेसांव, हर एक इरादे, आमच्या काळजाच्या अत्रेक हर एक संगती समया तुज्या पांयां तळास दवरता आसतना आमी मुखल्या कामाक आमी पाटीं घरा वयच्या पयलें, आमी आमच्या कामांत व्यस्त जावच्या पयलें आमकां हर एकल्याक तुजी काकुळट आमच्या काळजान दाखय. प्रत्येक जावन आमी हर एका दिसा ह्या फुडें तुज्या मुखार दिंबेर पडटा आसतना ही मागणी तुज्या मुखार दवरता हांव जेजू. आमकां आशिर्वादीत कर, आमकां हर एकल्याक आशिर्वादीत कर जेजू. प्रत्येक जावन दिंबेर पडून आमी मागता आसतना आमच्या उल्याक तूं पाळो दी जेजू. जें कितें आमी उसारता मागता तें हर एकल्याक आमकां फावो कर जेजू. आमी तुका सोडून हेर खंयसर वचोंक ना. कोणा कोणाच्या फाटल्यान वचोंक ना, कोणा कोणा लागीं मागूंक ना, आमी मागलां तुज्या लागीं जेजू, कित्याक तूं जावन आसा म्हजो सोडवणदार, एक मात्र देव. देखून तुजेर पातयेवन आमी हांगासर आयले हांव जेजू, आमकां आशिर्वादीत कर, आशिर्वादीत कर, आमकां आशिर्वादीत कर. हालेलुया, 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 हालेलुया. सोया जेजू, ह्या हर एका आशिर्वाद, हर एका संगतीचेर, उसारिल्ल्या मागण्यांचेर, हर एक विचाराचेर, हर एकल्या, हर एकल्याच्या मिरवणेचेर आशिर्वाद कर जेजू. तुज्या काळजान, तांच्या काळजान तुजी सगळं हर एका दिसा, आयच्या दिसा वाडोवन दी जेजू, तांकां बदलावण घडोवन दी जेजू. तांच्या जिवितान रामप्रसाद हर एका कामात यशस्वी मेळोवन दी, सक्सेस मेळोवन दी जेजू, तांच्या जिवितान सक्सेस मेळोवन दी. जें मागलां तांकां फावो कर जेजू, तांकां राग आनी सांबाळ जेजू, अभिषेक कर जेजू, तांकां राग जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. तुमच्या दिमी घालून जावचें ना, त्या खातीर उबे रावल्ल्या वेळार आमी जेजू नमस्कार करून ताजे बेसांव आमी येद्या व्हडा साक्रामेंताक. येद्या व्हडा साक्रामेंता साष्टांग करुया, पुर्विल्ल्या त्या रुपा बदला नव्यो रिती आदारया, सर्ववेच्या हस्तद्विषा भावार्थाची बळ दिया, जसे बापा तसे पुता उल्हासानी स्तुती जावं, पृथ्वी महिमा ससना ससना येनासताळ्याक नसिता, तुका लोकांच्या सैनिकान नमस्कार वाडता. आमेन. प्रार्थोया. हे देवा, विचित्र साक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उडास तुवें आमकां सोडलाय, तुजे सडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगीत सारको, तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तिरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर, जो जियेतन राज करताय ससनाच्या ससना. आमेन. आमचे हात जोडया, जेजूचे दिश्ट घांचोवया. तो म्हणटा जॉन 14:27, समाधानेन वस, म्हजें समाधान तुका दिलां, आनी खंत काडी नाका, आनी खंत काडी नाका. नमस्कार करुया जेजू.